दाजीच्या कार्याची दखल घेता आसतना डेव्हलपमेंट ह्या शब्दाचो जर मिनींग आनी अर्थ जर आमकां वास्कोकारांक जर कोणें दाखयला जाल्यार तो म्हाका दिसता दाजीन दाखयला. कित्याक आमी फाटलीं कितलींशींच वर्सां पयलीं डेव्हलपमेंट सोडूनच दीत सादें काम जायनाशिल्लें. आयज दाजीन कामाचो जो धडाका जो लायिल्लो आसा फाटलीं 3 वर्सां आठवड्याक एक नाल्ल आमी फोडटात. तातूंत भितर आमदाराचें हें इतलें जें डेडिकेशन जें वास्को खातीर जें दिश्टी पडटा आनी वास्कोकारां खातीर जें आतां हें ब्युटिफिकेशनाचो एक भाग जावन आसा. हे रोड वायडनींग म्हणनाका, हे कलवर्ट म्हणनाका, मागीर चर्च सर्कल म्हणनाका, थंयचें रोड वायडनींग ताका हांव हाची शुभेच्छा दितां. तातूंत करून हे सगळे लोकांक हें सोयीस्कर जातलें आनी कितें वन वे आनी हातूंत हेवटेन येवपाचें अशे 2 हे रस्ते जातले. तातूंत करून स्कुलाच्या भुरग्यांक सगळे येता वयतले सगळे पेडेस्ट्रेशन सगळ्यांक हें बरें जातलें. आनी हे कलवर्टाक लागून पावसान मेन म्हणजे आमकां कांयच हें जावचें ना. दर वर्सा जे कितें आमकां प्रॉब्लम्स इश्यू क्रिएट जाता फ्लडिंगाचे आनी बारीक ते कांयच जावचें ना. हें परमनंट सोल्युशन अशें म्हणून हे दाजीन आतां काम हातीन घेतलेलें आसा. म्हाका दिसता तें सुरळीत बेगीनच्या बेगीन कंप्लीट जावन वास्कोकारांक ताचो लाभ घेवपाक मेळचो आनी दाजीक हांव ह्या कामा बद्दल शुभेच्छा दितां. पहिले हांगा गेले आम्ही एक 7-8 कडेन रोड वायडनींग करता. रोड वायडनींग केले की ऑटोमॅटीक तुजे फूल स्पेस ओपन दिसता आनी व्हडलो दिसता. खंयचे शहर आतां आमी तालिगांव बी केन्नाय वता आमकां आवडटा कित्याक रस्तो रुंद जाले आनी रस्तो रुंद जाले की ऑटोमॅटीक जेन्ना गाडयांचो फ्लो बरो वता तेन्ना खूब एक वेगळे प्रकारचें वातावरण येता. आतां बुटेपाट टू हांगा पर्यंत आमी प्रपोजल घाल्लो आसा ते मातशे रेट चेंजा खातीर मातशे उरिल्ले आसा. तो एकदां रेट चेंज म्हाका दिसता ह्या म्हयन्या भितर फायनल जातलो. तें जालें की एक्विजिशन प्रोसेस जातलो. थंयचे जे लोक आसा तांणी आमकां ऑलमोस्ट NOC दिल्ले हातून आसा. तांणी आमकां शब्द दिला की आमकां कांय प्रॉब्लेम ना कित्याक 10 लोकां खातीर बरें जातलें तें. हें वायडनींग जालें जाल्यार 10 लोकां खातीर जंय ब्लॉक आशिल्ले पळय ते जातले. नेवी कडल्यान आमी NOCs पयलींच घेतिल्ल्यो आसा सो नेवीचोय प्रॉब्लेम ना. सो प्रत्येक कडेन फुट्यापाट ते हांगा पर्यंत 4-4 मिटर रस्तो रुंद जातलो. सो तुमी एक्सपेक्ट करूंक शकता की हांगाय रुंद जातलो, हेवटेनूय रुंद जातलो. चर्ची कडेन तुमी पळयलें की आनी आज नेटान काम अजून स्टार्ट आसा. काल आमी ते परमिशन घेवन माडूय बाकीचे मारले. सो ओवरऑल सगळे वायडनींग्स जी आसा ती सगळी वायडनींग्स फुडलो एक 20-25 वर्सांचो विचार करूनच घेतिल्ली आसा आनी त्या खातीर सगळ्यांचो एक सपोर्ट आसचो. एक्चुली हो जो कलवट हा पळय व्हेरी लॉंग पेंडींग इश्यू तो आनी तेजी काळाची गरज आसलेली थंय हांगा खंय तरी करपाक लागून. आमी सदांच पळयता की आतां इतलीं वर्सां जालीं आतां हांवें कावन्सिलान आसा आनी म्युन्सिपाल्टीन जेन्ना आमी फ्लडींग क्लियर करतले फ्लडींग जायनासतना समज आमी एरिया दवरतले जाल्यार आमकां पयलो हो कलवट आमकां साफ करचो पडटलो. एवरी टायम थंय चॉकअप जातालो. तो व्हडलो करपाची गरज आसा. जशें दाजीन सांगलें पळय तो पोर्तुगीज काळांतलो म्हाका दिसता आसतलो तो इतलो ओल्ड आहा तो. सो आतां म्हाका दिसता हो जो कलवट केल्या पण म्हाका जो म्हणजे म्हाजो वॉर्ड म्हणजे इस्लामपुरानसून बायणासून जो फ्लो येता पळय तो सुरळीतपणान वयतलो. म्हाका दिसता खंयच बरी गजाल आसा. ही बारीक कितें आहा पळय तेच्या नदरेन येता आनी ते करपाची गरज आसा पळय तेणी केल्लेली आसा. सेकेंडली जे रोड वायडनींग आमी म्हणटा जेन्ना आमी चिखलेसून भितर सरता वाड्या भितर सरता वाड्याम लेक आसा. वाड्याम लेक एक एंट्रन्स बरें आसपाक जाय. सो ते एंट्रन्स तशें एक वाड्याम लेक बरी ब्युटिफाय जाल्या आनी ते एंट्रन्स बरें दिसता. सेम वे जेन्ना मांगरांसून देंवता आमी सिटीन जेन्ना एंटर जाता तेन्ना हो जो पाथवे हो रोड आसा पळय खरोखर ब्युटिफाय करपाची गरज आसा. हो रोड वायडनींगूच न्हू जाल्यार म्हाका दिसता रोडाचेर ह्या फूल ब्युटिफाय करपाक हांव चॅरपर्सनाक रिक्वेस्ट करता कित्याक आमचे कडेन फंड आसा थोडोसो हेचो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचो उरलेलो पेंडींग लॉंग पेंडींग तो हांगा इलेक्ट्रीक ब्युटिफिकेशन पोल्स घालपाचे दोनी सायडी पात करपाची आनी हे एंट्रन्स जे वास्को सिटीन वयता पळय ते सुद्दां बरें जावपाचें म्हाका दिसता तें तो करतलो. आयज जो कलवटाचो आमी इनोवेशन केलो हो कलवट खरो इम्पॉर्टंट दादीन हे सांगलें पोर्तुगीज टायमाचो कलवट आनी म्हाज्या वॉर्डार आसतना म्हटल्यार म्हाका खूब त्रास जाता कित्याक जें उदीक आमच्या बायणासून जें येता तें खंय ना जाल्यार खंय कलवटान पयलींच्या पोर्तुगीज टायमार धाकटे कलवटा खातीर काय करता ऑलरेडी आमी 2 कलवट केला. एक बायणा जुंताकोटा कडेन आनी एक उरुल्या. आनी आतां तर हो जालो जाल्यार आनी एक बेनिफीट जातलें. खंय तरी आमचो एक प्रयत्न आसता बाबा पाणी खंय तरी उरपाक जायना पाणी बरो फ्लो जावपाक जाय म्हणून हो जो हें घेतला ताजेन भार घेतला आनी आमच्या वॉर्डा खातीर खूब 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 गरज आसलेली. तशें सांगता आतां रस्तोय वाडटलो रुंदी वाडटले फुटपाथूय वाडटली अंडर ब्रिजूय जातलो म्हटल्यार बरी गोश्ट वास्कोकारां खातीर आनी आमच्या भागांत जे मांगोर हिल बायणा ह्या वाटेन रावता मेस्तावड्या भागांत तांकांय बरी गोश्ट आसा कित्याक ही गरजेची गोश्ट आसलेली. आनी देव बरें करूं म्हणटा आमदाराचें कितें पावसा पयलीं जाता जाल्यार आनीक बरें दिसता.
कित्याक आमी खंय तरी प्रयत्न करपाक जाय मागीर देवाचेर बाबा उदीक खंयचे जातलें आमकां आयडिया कळटली इतलें सांग आज आमी म्हणजे हो जो स्ट्रेच आसा हांगा आमचे 4 कलवट आसा हे ओल्ड कलवट्स आसा आनी म्हणजे ह्या सायडीतले सगळे जे रेन वॉटर येताले नाल्यार हें येताले ते अशें तळ्यांत येताले आनी तळ्यांत क्रॉस त्या तळ्यान वताले आनी गोवाची पेट्याकडल्यान भायर वताले आतां हे जाले पुर्तुगीज तेंपा वयले कलवट्स आशिल्ले पायपां आशिल्ली कलवटूय न्ही हे पायपां आशिल्ली आनी त्या खातीर उदकाचो फ्लो वचनाशिल्लो एकदां ताच्या खातीर पट्टी बी ह्या भागांत येताली चड पावस पडलो की सो आज आमी हांगा कितें करतात की हे 4य कलवट जे आसा म्हणजे फूल रस्तो हे इतलोच पार्ट न्ही फूल रस्तो आमी कलवट्स घेतात कॉन्क्रिटाचे कलवट्स आसतले आनी 4य कलवट नवे येतले आनी तो रोड वायडन जातलो अरावंड 4 मिटर पयलें की हांगा पर्यंत रोड हो वायडन जातलो आनी हांगा जो ब्रीज येतलो म्हणजे तो हो रोड ह्या ब्रिजा खातीर केटर करतलो म्हणजे रस्तोय रुंद जातलो आनी लोकांक येवपाक वचपाकूय बी हो भाग म्हणजे खूब सोयीस्कर जातलो फायर टेंडर वचपाक सोयीस्कर जातलो आज आमी हें इनॉग्रेशन केलां फक्त रस्तो कितलो आमकां मेळटा तो पळोवपाक आनी थोड्या दिसांनी रेल्वेचे तांकां ऑर्डरूय मेळिल्ली आसा म्हणजे एक दीस ट्रेन क्लोज रेल्वे स्टेशन क्लोज करचें पडटा तांकां सो ती बी ऑर्डर तांकां मेळिल्ली आसा आनी म्हाका दिसता हें जालें की हो फूल भाग जो आसा म्हणजे हो रूल आमी कित्या खातीर केला 2 गोश्टी खातीर एक तर ह्या ब्रिजा खातीर हांगा जो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स जाता तेन्नाय बी हांगा खंय तरी ट्राफीक वाडटली लोकांचे येरादारी चड वाडटली सो हे सगळे रस्ते रुंद करप खूब गरजेचें आशिल्लें आनी त्या खातीर हो आज अरावंड 1,27,00,000 म्हणून आमी हो वायडनींग करतात आनी ताजे बरोबर कलवटूय जाता म्हाका लोकां कडेन एकूच एक रिक्वेस्ट आसा म्हाका खबर आसा हें सगळें करता आसतना त्रास जाता खूब फोडाफोडी जाता त्रास जाता पूण हें खूब तेंप जालो हें करपाची गरज आशिल्ली पूण जावना सोडा आतां जेन्ना जाता तेन्ना लोकांनी बी कॉपरेट जशें आतां पर्यंत करीत आयल्या म्हाका खबर आसा अंडरग्रावंड केबलिंग जेन्ना जालें वॉटर पायपलायन लेक तेन्ना खूब त्रास जालो लोकांक रिइन्स्टेटमेंट रस्त्याचे थंय चालू आसा तेन्ना हांगाय बी जेन्ना हें चालू आसतलें तेन्ना मातशे लोकांक त्रास जातलेच सो हांव लोकां कडेन मागता की तुमी थोडो त्रास सोंसचो वास्कोचे डेव्हलपमेंटा खातीर आनी वास्कोचे उदरगत वास्कोचे एक नवीन चेहरो दिवपाचो आमचो एक प्रयत्न आसा त्या खातीर तुमी तातूंत सहकार्य करचें इतलें आमी पयलो एका सायडीन करता म्हणजे सद्या तो डिस्टर्ब करनासतना हो करतले आनी मागीर हो एकदां करून मागीर तो हातांत घेतले फुडें आतां रोखडो पावसूय येयलो सो ताकाय कशें आमी एडजस्ट करून जाता तें पळोवन लोकांक मिनिमम त्रास कसो जाता तसो आमी पळोवन तें करतले हे तळ्याचे जे काम घेतलं ते खंय मेरेन पावला आनी कशें खंयचे तळ्याचे वेटलँड ऑथॉरिटी कडेन आसा वेटलँड ऑथॉरिटी आतां परत बसूना सगळ्यांची ऑब्जेक्शनां तांणी आयकली जे शेतकार भाव आशिल्ले तांची सगळीं ऑब्जेक्शनां आयकल्यात आनी एक निर्णय कितें तरी म्हाका दिसता वेटलँड ऑथॉरिटी आतां बसतली तेन्ना घेतली अबाउट द नालाचे जे तोंड आहा ते मेन तेचेर क्लिनिंग ते सगळे आतां WRD थ्रू क्लिनींग आमी फालच्यान स्टार्ट करता बुटेबट हांगा आमी फाल्यां नाल्ल फोडून प्री मॉन्सून वर्क जी नल्ला क्लिनींग आसा पूण आमकां एक बरें दिसता कित्याक हे नल्ला क्लीन करपाची गरज ना आमी तो चॅनल पयलोच 1 वर्स जालो मेंटेन केला सो हांगा परत करपाची गरज ना फक्त एक टचअप दिवपा खातीर आमी बारीक बारीक हें करतले पूण बाकीचे सगळे नल्लास बी जे आसा जेंच्यान उदक फ्लो जाता ते आमी रोखडेच फालच्यानूच हातांत घेता आनी कंप्लीट पावसा पयलीं कंप्लीट जाता येस थँक्यू